सध्या बिगर गोंयकारांच्या बनावट कागदपत्रांचो विषय बरोच गाजत आसा। कांय संबंधित अधिकारी योग्य कागदपत्र नासतना लाच दिवन बिगर गोंयकारांक रेजिडेंट प्रमाणपत्र दितात असो सणसणीत आरोप समाज वावुरपी संजय बर्डे हांणी केलो। पोर्तुगेज स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांनी गोंयच्या लोकां खातीर राखून दवरिल्ल्यो जमनी बिगर गोंयकारांक दिल्यो वतात हाची खंत तांणी उक्तायली। आता मिराशी येयलो पसून आमचो मुद्दो कितें आसा, मिराशी येयलो महाराष्ट्राचो, महाराष्ट्रान येयल्या फुडें तेंचे नांवार थंयसर घरां आसा, दारां आसा, तेंची एस्टेट प्रॉपर्टी आसा, तेंचे बापाचें नांव लागलेलें आसा, मागीर तेंचे थंय नांव येता न्ही, पूण तो थंयसर रायट सोडिना। आमचें म्हणणें इतलेंच आसा, हांगा गोंयांत येयना फुडें तेंचे आमच्या घरां जाले आमी दिलो तेका, पूण तो जेन्ना एप्लाय कम्युनिटीक जेन्ना करतलो म्हणटकूच कम्युनिटीची रेट काही कवडी म्हणून दिवपाची न्हू। सरकारान जी रेट जी आसा ही प्रॉपर रेट आता रेडी रेग्युलर जो म्हापश्यांची रेट आसा म्हणटकूच प्रत्येक मनशा कडेन आता म्हापश्यान आमच्या खोली डोंगराच्या लोकांनी घरां बांदलेली आसा खूब वर्सां जाली। हांव ल्हानाचो व्हडलो जालो, जवळ 50 वर्सां जाली। हांव पळयता ती 1981 वॉनवर्स ती घरां फुडें स्टार्ट जाल्लेली आसा, 40-50 वर्सां जाली। आता ती घरां कशी मोडटली? काही लोकांनी पिटिशन घातलें की तेंची मोडपाक जाय म्हणून। आमचे कोणाचें घर मोडपाचो कांयच म्हणपाचें ना। आमी फक्त कितें म्हणटा, रेट जी आसा न्हू कम्युनिटीक रेट वचपाक जाय, पेपर वर्क सारकें आसपाक जाय। आनी ते उपरांत एक जर आतां मिराशी आमचे कुशी घर जर घेतलें 300 स्क्वेअर मिटराचो व्हॅल्यू कमीत कमी 10 ते 15 हजार धरपाक जाय। 45 लाख धरले, 45 लाख म्हणटकूच तेका 45 लाख पण वांगडाच ती म्हणिना आमी वर्साक इतके दी, 20 वर्सांक आमचे पयशे फारीक कर। पूण स्टॅम्प ड्युटी जी काडटली, स्टॅम्प ड्युटी ही गव्हर्मेंटाक स्टॅम्प ड्युटी मेळटा 45 लाखाची। एक तर आमी 5% धरली, 4-25, 2-2.5 लाख गव्हर्मेंटाक गेले न्ही। फुकटका काम करपाचें ना न्हू, 2.5 लाख गव्हर्मेंटाक गेले। अशें जर 1000 घरां जर येयली जाल्यार गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू मेळलो न्ही। आमचें म्हणणें कितें आसा की तुमी गव्हर्मेंटाक पयशे प्रॉपर फारीक करा आनी डॉक्युमेंटेशन जें आसा न्ही हें फॉल्स करूं नाका। तराटे जे आसा न्ही, आमचे भाव ते भुरगे ते आमचे गोंयचे काम तेंकां प्रेशरायज करता। फाल्यां सकाळीं तेंचेर कंप्लेंट जर कोणी केली एप्लिकेशन करून, आमचें इतलेंच म्हणणें आसा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन की प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन करा। आनी फर्स्ट प्रिफरन्स म्हणटा, कोण फर्स्ट येता ते फर्स्ट प्रिफरन्स दिता काय, हे कित्या खातीर? हे गोंयच्या जनतेक कळोंक जाय। आनी फाटीं जे मनोहर भाईन सांगलेले पळय, जे आमी सगळी फॉर्मां दिल्ली, पयशे कलेक्ट केल्लेले आनी मागीर कॅन्सल केले, ते कित्याक लागून जावंक ना? हे आमचे आतांचे मुख्यमंत्री आहा पळय प्रमोद सावंत, तेंच्यांनी हे पयलीं सांगूंक जाय। आनी मागीर ती माझी घर योजना आहा पळय तेच्या मागीर कितें आहा ते तेंच्यांनी सांगूंक जाय। हे कित्याक लागून? हो आमकां दिसता हो जुमला व्हडलो, भारतीय जनता पार्टीचो हो जुमला असो आमकां तरी दिसता। कित्याक लागून तेंच्यांनी ऑनलायन कॅन्सल करून ऑफलायन हे केला। आनी जे कोण बारीकशे गाडेकार जे आपूण टायपिंग करतात आनी जे काम करून पोट भरता पळय तेंचे सुद्दां हांगा सगळे लॉस जाल्लेले आसा। हेजी भरपाई कोण करतलो? सरकार करतलो कित्याक आनी कोण करतलो? गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।